दिसाची भेट भेटूया तिघेता गीत म्हणून गायोगा दिवया कावारी भेटून बोरवीस करता एक मनान विसान वाटो घेवया दिसाची भेट भेटूया तिघेता गीत म्हणून दिवया कावारी भेटून बोरवीस करता एक मनान विसान वाटो घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. जो आसलो जो आसा आनी सदां काल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं. भयणी भावांनो, हे संवसारांत आमी तोजवीज करता स्वर्गीचें राज आपणावंक. आमी कितें करूंक जाय अशें एक तरणाटी जेजूलाय विचारता. कितें बरें करूंक जाय स्वर्गीचें राज जोडून. जेजू आज आपलो जबाब दिता. गिव. मदर तेरेसा म्हणटाली गिव टील इट हर्ट्स यू. दी. आमचें जिवीत देवा खातीर आमी जोडोवंक बरेपण दुसऱ्यांक दिवंक आपलेपणाचेर जैत व्हरूंक आमकां एक एकल्याक देव आज आपयता. जे मापान आमी आमचेंच जिवीत बापाक अर्पिता. जे मापान आमी आमचें जिवीत दुसऱ्याचे सेवेक घालता. जे मापान आमी बरें करीत वेता तितलेच मापान देव आमकां आनी ताच्याहून अदीक देव आमकां दित रावता. आज ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आमकां एक एकल्याक उर्बेन आमच्या जिविताच्या वेळाचो आस्तीचो आनी गुणांचो आमी उपयोग करून दुसऱ्यांक वांटूंक आदार मागुया. आनी पवित्र रितीन बरे भशेन वांटून घेवंक आमी पातकी म्हूण ओळखून देवा आनी एकामेका लागीं पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून धना उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे सौभाग्यवन सदांच वार मारेक सगळ्या दिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आज आपलो वाडदीस समारंभ केल्या बसत मागुया. आपलो लग्नाचो वार्षिक दीस पालटेल्यांक बापूच्या आदीन घालुया. जी मरून गेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांचो उगडास करुया. तांकां बापान
आपल्या पुताच्या पुनर्जिवनपणाचे बागिरी करूंक कोरोना व्हायरस पिडीक लागून जायतो लोक पिडींत आसा. कालच्या दिसाक 5,500 लोकांक ही पिडा मेळ्ळ्या. कितलोच लोक लाखांनी मरून गेला. ही पिडा उणें जावंक वेगोवेग आमकां वखद हो जावंक मागुया. देवा आमचे मोगाल बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसनासलेली वर्ती देणी तुवें तयार केलें. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस ओदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी पुरी आमचे आशे वर्ती तुवें बासयलेली देणी आमकां फावो जावं. आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या ससनान. आमेन. एझेकिएल प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें आयकूंक दिलें. मनशाच्या पुता, ओचीत हांव तुज्या दोळ्यांचो संतोश काडून वेतां, पूण तुवें विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रडचें न्हय, दुकां बारोवचीं न्हय, गुपचूप हासकार सुस्कार सोड, पूण मेल्ल्या खातीर रडूं नाका. तकलेक मुदासो घाल आनी पांयांक वाणो घाल. तुजी काडकी लिपय नाका, चालतो उंडो खाय नाका. सकाळीं हें हांवें परजेक सांगलें आनी सांजे म्हजी बायल मेली. दुसरे सकाळीं म्हाका फरमायल्लें तशें हांवें केलें. तेन्ना परजेन म्हाका म्हणलें, तूं करताय ताची समजणी तूं आमकां दिवचो नाय. हांवें परतीपाड केलो. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका आयलें. इस्रायलाच्या घराण्यांक सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजो पवित्र जागो हांव बोश्टावंक वेतां. तोच तो तुमचे सोक्तेची व्हडवीक, तुमच्या दोळ्यांचो संतोश, तुमच्या जिवाचो जीव प्राण. तुमचे फाटल्यान तुमी सोडल्यात ते तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो तळवारीन मरतली. आनी हांवें केलां तशें तुमी करतल्यात. तुमची खाडकी तुमी धामची नात आनी चालतो उंडो तुमी खावची नात. तुमचे तकलेर मुडासो आसूं दी आनी तुमच्या पांयांच्यो वाणो काडूं नाकात. तुमी विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रडचें न्हय, पूण तुमच्या खोटेपणाक लागून तुमी सुकून वेतल्यात आनी एकामेकां मदें पिरगून रावतल्यात. असो इजिकेल तुमकां एक खुणा जातलो. ताणें केलां तशें तुमी करतल्यात आनी हें घडटा तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमतलें. देवाचें उतोरें. देवाचें वळखा. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुमकां जोल्म दिता त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. म्हणया, तुमकां जोल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रोचल्यात त्या खोडपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जोल्म दिला त्याच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलें आनी आपल्या राजाच्या झाडान आपले पुतांक आनी धुवांक ताणें पोरो घाली. जबाब,
तुमकां जोल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हणलें, म्हजें मुखामोड तांकां लिपोवन दवरतलो आनी मागीर तांचें कशें जाता तें हांव पळयतलों. कित्याक खरेंच म्हणल्यार ती एक नागोवपाची सोसूत. काळजांत विस्वाशीपण नासलेली असली भुरगीं ती. जबाब, तुमकां जोल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. कांयच न्हय ताका देव करून म्हजी आदावट तांणी पेटयली. कांयच न्हय तांकां धरून तांणी म्हजो राग चडयलो. देखून परसा न्हय तसल्या लोकांक घेवन हांवूय तांची आडावट पळयतलो. निर्बुद्धीच्या राष्ट्रांक धरून तांचोय राग हांव चडयतलो. जबाब, तुमकां जोल्म दिला त्याच देवाक तुमी आतां विसरतात. उद्गार. सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय. खुशे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच भागी, सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय, सर्वेश्वराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमान तुका सुमिया. लागीं येवन कोण एकल्यान जेजूक विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बऱ्या विशीं म्हजे लागीं तूं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, ह्यो, जिवेशी मारूं न्हय, पोतुवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लोटी गोवाय दिवं न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. त्या तरणाट्या दाखल्यान मनशान ताका म्हणलें, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांव सांबाळीत आयलां, म्हाका कितें आजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका सोपूण जावची कशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून दुबळ्यांक दी, आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो. ते मागीर म्हजे फाटल्यान. पूण हें उतर आयकतूच तो खोंती बरीत जावन गेलो, कित्याक ताका पुस्कोड गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या आनी आपुरबायेच्या भाव भयणांनो, सासनीक जिविताचेर नदर मारून संवसारांत आमचें पयन करुया. हे मतीन धरून आनी शिव वर्तमानाचेर नियाळ करतना म्हाका एक गिरेस्त तरणाट्याचो उगडास आयलो. ताचे लागीं सगळेंच आसलें, रावंक व्हडलो बंगलो, पयशे आनी इश्ट मित्र. तो मौजेचें जिवीत सारतालो आनी संवसारी जिवीत तो जियेतालो. जेन्ना तो जिवितांत सांडटा कितें करचें कांयच समजना, ह्या वेळार ताची आवय बापूय ताका सांगात दितात, जाका दिवंक ताचे लागीं ह्या संवसारांत जियेतना केन्नाच वेळ आसूंक ना. हेंच कितें ह्या तरणाट्यान केलें तशें आमी आमच्या जिवितांत करता काय? मोजेचें जिवीत जियेता, मस्तें जिवीत जिवन
आमी आमचे आवय बापायचो सांगात आमी सोडटा काय? आनी जेन्ना जिवितांत उणेपण येता तेन्नाच की आमी तांचो सांगात सोडटा काय? आयच्या शिव वर्तमानांत एक गिरेस्त तरणाटो जेजूक भेट दिता आनी ताका विचारता, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी हें पळोवन हो तरणाटो सासणीक जिवीत जोडूंक सोदता आनी बरें जिवीत तो जिवंक सोदता म्हूण जेजू खुशाल जाता. पूण ताच्या जिविताच्या उणेपणाचेर जेन्ना जेजू लक्ष घालता, उणेपण म्हणल्यार ताच्या जिवितांत गिरेस्तकाय, तो गिरेस्तकायेक लोभ दिवन आसलोलो. जेन्ना ही विकून तो ती गोरिबांक दिवंक लायता, खोंती बरीत जावन हो तरणाटो परत वेता. आयज आमी होच प्रस्न जेजूक केलो जाल्यार सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें म्हज्या जिवितांत कितें करूंक जाय? सासणीक जिवीत सोडूंक म्हज्या जिवितांत कितें उणें आसा? घोडे जेजू आयज म्हाका जबाब दितलो. म्हज्या जिवितांत घोडे देव जिवीत उणें आसा. म्हज्या जिवितांत घोडे बऱ्यो करून उण्यो आसात. पयले सुवातेर म्हजे कुटुंबांत कितें उणें आसा हाचेर आमी जेजूक प्रस्न केलो जाल्यार जेजू म्हणटलो, तुज्या कुटुंबांत घोडे मागणें उणें आसा. घोडे तुज्या कुटुंबांत देवाचें उतर वाचून तें आपल्या जिवितांत करपाचें उणें आसा. घोडे सोंसणीक जिवीत जिवन दुसऱ्यांक आदार दिवपाचें मन उणें आसा. दुसरे सुवातेर आमच्या शेजाऱ्या मदें कितें उणें आसा हो प्रस्न आमी जेजूक केलो जाल्यार जेजू आयज आमकां म्हणटलो, आमच्या शेजाऱ्या मदें बोगसोणें उणें आसा. प्रिती मोगाची सेवा उणी आसा. एकामेकाक आमी समजोवपाचें उणें आसा. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या वावराच्या जाग्यार कितें उणें आसा हो प्रस्न आमी जेजूक केलो जाल्यार जेजू आमकां म्हणटलो, वावराच्या जाग्यार घोडे प्रमाणीकपण उणें आसा. वावराच्या जाग्यार घोडे निस्वार्थी मन उणें आसा. ही चिंतना आमचे मतीन धरून संवसारी जिविताचेर नदर मारून संवसारांत आमचें पयन करून त्याच जेजूची कृपा आमकां मागून घेवया. बेडोनीक आमी गायन गावया. निष्कळोक निर्मल उंडो C27 पान 39 C27 पेज 39. Niskoro girmoluno vedi cerami gata sasaja povit papa duga somudita भयणी भावांनो, ही आमची बेज सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या आत्म्यांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रिय बापा,
आमचें बलिदान तूं मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमीच तुका भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकेचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगुटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकियोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावांबरीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आपआपल्या घरांनी रावून वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योंत धोरता. आमचो आस्कारी भाग्योंत मिंगेल आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूत हांवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बाप्पा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या ससनांक आमेन. भाव मुडीनो जेजू आमचे खातीर न्हूच मनीस जालो कुर्सार मरून पुनर्जीवन जालो आमकां स्वर्गीच्या राज्याची येळदेरी करूं आनी दिसान दीस ह्या स्वर्गीच्या राज्याचेर दोळे लावन आमी जिवंक आमकां आमंत्रण तो आमकां आपल्या जेवणान पोसता आमी आमकांच मरूंक आनी स्वर्गीच्या राज्याक फावो तसले भागिली आमी जावं तर आज हे जेवणांचे बोडान आमच्या असक्तायेक आनी आमच्या जिवितांत कितें उणें आसा तें त्याच जेजूच्या मोगांत भरून दिवंक आनी स्वर्गाच्या राज्याचे येळदेरी कशी जिवंक ताणें शिकयलेले मागणे म्हणून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी अशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेर पडोवन दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमुशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोरमुजांक म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येता राजूर चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. जिवन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. हांसत्या मुखामळान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. स्वर्गी राज्याची वाट दाखयतलो जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवन स्वर्गीच्या राज्याचे दोळे लावन जियेतले आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुमच्या शेगाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. उत्मीक गुन्यांवाचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमेन. देव जाता मनशाचें काण D7 पान 50 D7 पेज 50. देव जाता मनशाचें काण विमोलो उड्या रुपान ताणें वाडले मुखेल्या इयोंक दिलें ताणेल्या
कोरोना व्हायरस ही पिडे सुमयार देवाचे काकलुतीक उलो. सोर पदवेदार आनी काकलूत सरा देवा, सोडवण दिवंक तुजो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां बासायलाय. आमचे विनंतींक तूं उतराय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजीं भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुजे उतराची पदवी पाठय आनी भिरांतीची आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बाबा, तुजीं भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. ही पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस्तांचो इलाज करतात ते वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोरनाचे तोणेर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्यांक विसो मेळो. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडून अभ्यास करतात ते वैज्ञानिकांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशीं पावलां घेवंक सरकारी मनशां पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर भावार्थ ठेवता त्या धर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवन दी आनी तुजे सोवें तांकां बोरवांसो मेळो. जो जावन आसा आमचो आसरो सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रार्थया. कोणवाळे बाप्पा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पाव. हे आमी कालतेपणी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. भाव भयणीनो, 21 तारखेर आमचे ताळगांव वर्सान वरोस आमचो परंपरीक कोणसाच्या फेस्ताचो दीस आसलो. ह्या वर्साक ह्या पिडीक लागून, कोरोना व्हायरसाक लागून आनी भोव करून ही पिडा आमच्या गोंयांत वाडत आसा देखून आमी पावलां उखलची गरज आसा. आमकां सांबाळूंक आनी दुसऱ्यांचेय भलायकेची निगा घेवंक. सदां भाशेन 7:30 वरांचेर हांगा आमचें मीस जातलें. देवाक दिन वासूंक आमच्या शेतां बाटां बसत, आमचे पयले कोणसां बसत आनी सगळ्यो आमची पुर्विलीं जाणें आमकां बरें करून दवरलां तांचे खातीर 7:30 वरांचेर मीस आसतलें सदां भाशेन. ताच्या आदीं आमी आमच्या शेतां बाटांचेर आशिर्वाद घालून पयलीं कोणसां वेदी मुखार दवरतले. आमी मागता सगळ्यां लागीं कोणेंच आपल्या घरांतली भायर सरोना जावं. आपल्या घरांत रावन आपले भलायकेची निगा घेवन आमच्या GCTV वेल्यान लायव्ह मिसा भिटेंत वांटो घेवंक आनीक देवाचो आशिर्वाद आमचे सगळ्यांचेर मागूंक. फाल्यांच्यान एक लागशिल्ली तयारी कशी आमी करुया. आमच्या घरांनीच रावन फाल्यांच्यान 3 दिसांची लागशिल्ली तयारी, देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडूंक. फावो तो पावस देवान आमकां दिला, पीक आवड बरी जावंक आनी आमकां ही पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण आमी कोतकोत्यान मागतले. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सासणीक जिवीत जोडून घेवंक, बऱ्यो कन्यो करूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. उपकार. शेवटाचे गायन गावया. सर्वेस्पराक आर्गां दियात. E10 पान 802 E10
page 82. एकाच भावार्दान आमी चलच्यात आपल्या मोगाचे गोवाय जावच्यात आपणा सारकेली आमी वाटच्यात घालतांव काळजांनी आपलो वतनो आपणा सारकेली आमी वाटच्यात घालतांव काळजांनी आपलो वतनो सर्वेस्वराक अर्घा दिया आपलो वतनो आमकां दिता सर्वेस्वराक अर्घा दिया आपलो वतनो